महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, ससनाच्या राया अमर अदृश्य एकल्याच खऱ्या देवा तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस परासर पदवीदार देवा, तूं आदी आसलोय आतां आसाय, सदां काळ तुजी पदवी हाती घेवन तूं राजवट चलोवंक लागलाय, देखून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा, परत तुवें आमकां एक अवकाश दिलाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आयकोवचें भाग, सत्मानचें भाग आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी त्या सर्गींच्या राजांत व्हरतो संतोष भोगचें भाग आमकां जोडूंक सोम्या. एक ल्हानसो हिंड जाल्यार तुवें आमकां ह्या ल्हानशा हिंडान तुवें आमकां एकठांय सोम्या. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. तेंच तुजें जिविताचें उतर, सासनाचें उतर, अमर उतर, सदांकाळ बाळचें उतर, परत तें आयकोन सदांकाळ जेजू आसा थंय आमी बाळच्याक तेंच तुजें उतर आमकां कुरपा दिवं दी. वय सोम्या, ह्या वेळार तुजें उतर प्रगरच्या म्हाका, तुजें उतर वाचतल्या भावाक, तुजें उतर आयकतल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक सरस्परा तुज्या हातान समर्पिता. वय सोम्या, तुज्या उतरांच आमकां तें जिवीत आटापोवन आसलें जिवीत तुज्या उतरांचच तूं आमकां दी. हें मागणें करता बापा तुजें क्लास पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. बसया मोगाच्यान. क्रिस्ता सवें आसलेल्या तुमकां सोमेस्तांक समाधान लाभूं. शांतीचो देव तुमकां सोमेस्ता सवें आसूं. शांतीचो देव तुमच्या सोमेस्ता सवें आसूं. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमी शिप यार्ड पळयलां गी? शिप यार्ड म्हळ्यार कितें? बोटी रावच्यो न्ही गी, बोटी रावचो जागो शिप. हांवें शिप यार्डा भितर वचून पळोवंक ना, पूण एक घडीत तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक सांगता म्हळ्यार तुमकां मागीर कळटलें. हांव मस्कत आसतना पायपलायनींत आसतना ते पायपलायनीक पायप येताले, बोटी येवचे ते पायप. सुमार 15 दीस लागतात ते एक बोट पायप ते बोटींत आयिल्ले पायप खाली जावं आमच्या यार्डाक काडून घालतात पायपलायनींत. अशें सगळें तें डजल्ट पायपलायन गुत्ता डजल्ट एरिया. कितून मुसर पळयता तितून मुसर त्या पायप एका ट्रायलरार सकयल 5 आसतात, वयर 3 आसतात, ताच्या वयर 1 या 2 आसतात. त्या मोठ्या पायप मिटरा गांठलो व्हडलो पायप ते. रात दीस त्यो इतली ट्रेलरां हाडून त्या पायप लोड करून हांगा खाली करतात आमच्या पायप यार्डांत. गांवच भरता. तुमी चिंता कितलें वजन आसा वय मू. तें वजन वोवयता कोण? तितलो पायप हांवें एक घडीत पळयलें तें म्हाका चिंतूंकूच आसा. हांवें त्या दाडा चिंतलें एक शिप त्या देवड आसा गी म्हणून. पळय इतलें वजन वोवयता कोण? तें शिप. तर मगाच्या भावा भयणीनो, आतां आमकां आयको मेळचें हेंच उतर. आमचें वजन वोवयता कोण? आमचें कितलेंय वजन, तुमचें कितलेंय वजन आसा जाल्यार तें वजन आसा म्हण तुमी भिवचें नाका. कित्याक ताच्या वर तें वजन त्या शिपान घाल्यार तें शिप बुडतें. शिप बुडना. खंय म्हणी लोड उणो आसा जाल्यार ताका उदक भरतात खंय शिपा भितर. लोड लेवल येवंक कितलेंय वजें तुमी घाला त्या शिपांत, शिप बुडना. सुरक्षीत सोडता जाल्यार आमचें वजें कितलें आसा जाल्यार त्या जेजूचेर तुमी घाला, तुमी सुरक्षीत, आमी सुरक्षीत. वय मू. किर्तन 50:5 ओळ 22 ऐका. किर्तन 50:5 ओळ 22 आमी आयकोवया. सारकें कळटा पळय. तुजें वजें सर्वेस्पराचेर सोड. तुजें वजें कोणाचेर सोड? सर्वेस्पराचेर सोड. सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. आनी तो तुका तुजें कितलें वजें आसा जावं दी. आमी ती खंत वज्याक फाटल्यान आमी खंत करची नाका. वज्या विशयान जायते फावटी आमी वस्त्रीत आयकता वय मू. काल तें एक मत जायते दाखले दिवयेत, पूण त्या दाखल्याची सड दाखल्या वरवीं आमकां कांय जावचें ना. पूण आज तुजें वजें पळय कशें त्या बोटीर कितलें पायप घाला या आनी खंयचेंय वजें घाला तें वोवयता. त्याच प्रमाणे मोगाच्या भावा भयणो, आमचें शिप कोण? म्हजें आनी तुजें वोवचें शिप कोण?
हे आज म्हाका आनी तुका मात्र सगळ्या संवसाराक कळी जाय. आमच्या मुखांतर सगळ्या संवसाराक ही सुवार्ता कळी जाय. आमी आमचें वजें आसा म्हणून आमी थंयच आसा. वजें आसून हाडून जेजूच्या पांयान तळया. कोणाच्या पांयान तळया? कितलेंय वजें आसून दी, कसलेंय वजें आसून दी, व्हडलें आमकां आयको मेळना. आमी पुरा वजें ववयलेंत काय वजें सकयल दवरलें न्ही, माथ्यार व्हडलें व्हडलें वजें आमकां दिल्लें, आमी ववयलां, दुसऱ्यान दिल्लें वजें वयलां आमी. ना न्ही तुमी दुसऱ्याचें वजें? तुमकां कितें खबर आसा? येदेशे आसतना आमकां ते गड्याचे व्हडले 4-4 गळे बांदताले आमच्या माथ्यार दिवन सोलोवन. आतांच्या बरें घरा बागला रिक्षा येता वय मू. पयलीं येताली, पयलें 2 मैलां 3 मैलां वोवन व्हरचें आसलें माथ्यार ताकोडे त्या. आनी तूं एक वाट समान ताकोड्यान, ताकोडे 12 कोडे म्हणटाले त्या. आतां थोड्या वेळ तशेंच आसा. देखून ताकोडे सोड हांगा येयला पुनरुरान कांय आकोडे येतना म्हाका ओप्पान मारूंक. हांव कित्याक तुमकां सांगतांक म्हळ्यार मोगाच्या भावा म्हणून आमचें वजें आसा म्हणून आमी खंत करची की. हांवें काल एका ह्या जागाचो हांवें एक शिकोवण आयकली ल्हानशी इल्लीशी शर्मा. पळय हांव कसो जाता म्हणून. पयले वटेन सडनली म्हाका युट्यूबान आयली, कितें आयली कळना. तो सांगता व्हडलो भावानी सांगलां, स्वास दिल्ल्याचेर विश्वास दवरचे आमी वय मू. स्वास आमकां दिला कोणें? सर्वेस्पर देवान दिला वय मू. तर वो स्वास कोणा थंय वता? थंय ती वता आनी खंय वचना. देखून तो ह्या जाग म्हणटा, तुम्ही जर एक मनीस मेला जाल्यार तुम्ही रडतात पळय, तुमचे तितलो बुरसो, तुमचे तितलो मेळो, तुमचे तितलो काय म्हणटात नापुसंग आनी कोणी ना म्हणटा तो. ह्या जाग पिरगोची ह्या जाग वय. एक मोर एक मनीस मेल, तुम्ही संतोष पावचे, हांसाचे, नाचाचे, ताळयो भेटचे, गायन करीचे. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराचें वजें गेलें ताचें. म्हाका तें आयकताना म्हाका आंगांत ओहो भारी खुशी जाली. पळया न्ही गी. आनी आमकां मोल केदाळ जाणा न्ही. आतां म्हजें मोल तुमी हांगा जाल्यार सक्कणाचें उणें मोल तुमी घालशात, बेजार करनाकात. तुमी आतां स्टँडीचें मोल कितें म्हळ्यार सक्कणाच्या मोला उणें, सक्कणाच्या स्टँडीचें मोल उणें म्हणशात. व्हडलो नंबर विसरले न्ही गी. आतां नंबर असो 1 2 3 तो लास्ट नंबर काय म्हाका सांगशात तुमी कश्टांनी थोडी म्हणचे हांवें. पूण मोगाच्या भावा बिणू कोणाचे नंबर ह्या संवसारान लास्ट आसा पळय तो तूं सर्गेच्या राजांत पयलो जातलो. देखून पळया न्ही तातूंत पाटी आतां कितें वाचलें किर्तन 50 आनी 6 13वे वळवास. कित्याक मरणंतलो म्हजो जीव तुवें वाटयलय, हांव आदलोन पडना जावच्याक म्हजे पांय सांबाळले. पळया न्ही कोण सांबाळटा आमकां? आमचे पांय म्हळ्यार कितें? आतां व्हडलो सकाळीं आमी आयकलां आमचे पांय म्हळ्यार खाली कुडीचे पांय म्हण चिंतू नाकात. सोम्या समय आमी येताना कूड व्हरताय. देखून तो ह्या जाग म्हणटा तुमी कूड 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 म्हणटा ते कूड येताय. कूड वचना. कूड काल हांगा थोडे दिसांक 60 70 सड भलायक आसल्यार 80 म्हणटा वय मू. आतां थोड्यांक 80 वयर मेळना जाल्यार भागीत वय मू. पूण तांकां मागीर उडास ना, कितें उलयता तांकां कळना. फाल्यां कितें खंयची सांगलें आत्तां च्या करणान दिल्ली, आत्तां म्हाका जेवंक फटबोर वाटलां, जेवण सांगितलें दिसल्या ती म्हणटा कितें हांव आत्तां येवलें हाडलें तुवें हाडिल्लें मायन हाडिल्लें म्हणटा. केदाळ सांगलें तें हे 25 वर्सां पयलीं सांगलें. तिका उडास आसा. ही कूड कित्याक पळय जॉन 6:63-80 वास आयक आमकां कळोवन दी. जो असो शुभ हांव 16 60 आनी 3 ही कूड खंयच्याक उपकारना म्हणटा पळय. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना, मनीस खंयच्याकच उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां, तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां. आत्मीक जीव दिवची, आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक देखून हांगा पांय निसरचो म्हळ्यार कुडींत निसारल्यार उटी येत, पूण आत्मीक रितीन तूं निसारल्यार तुका कोण हाडटा? कोण सोय मनीस हाडना. तुका मनीस सकयल स्थान दितलो, निमाण करतलो. पूण कोण हांगा निमाण जाता तो सर्गीच्या राजांत श्रेश्ठ जाता. तुमकां कळीत आसा मू. आतां ती परत वाच ती तोळ वास. कित्याक मरणंतलो म्हजो जीव तुवें वाटयलय, हांव आदलोन पडना जावच्याक म्हजे पांय सांबाळले. अशें जियेतल्यांच्या उजवाडान देवा समोर वेतलो. जियेतल्यांच्या उजवाडांत देवा समोर हांव वेतलो. हांव आतां कशें वेतलो? कूड वतलो न्ही. कालिस्स आतां आयिल्ल्या वय मू. कालिस्स पाटी येतल्या आसतना एक 4 दीस आसात. कितें गरज आसा देवान दिलां ना. स्वास ताणें दिला जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आमी खंत करची गरज आसा.
आज एक सत तुझे जिवीतच बदलिता मगाच्या भावा म्हणून आम्ही कोडीक सड महत्व दिता पळय तितले आम्ही कश्टान पडता कोणी तुका कितेंय सांगता जाल्यार मगाच्या भावा म्हणून तूं खंत करिनाका स्वीकार कर जर तर तुवें बरें केलां जाल्यार तुका आयको म्हळ्यार तेंय स्वीकार कर या तुवें खोटें तुवें केलां जाल्यार वायट तुवें केलां जाल्यार आयको म्हणल्यार संतोश पाव कित्याक संतोष पाव तुजो आत्मो नासांतलो वाडच्या खातीर वाडचें न्ही म्हळ्यार नासांतलो भायर येवच्या खातीर एक सेवक तुका सांगता जाल्यार स्वीकार कर त्या दाडा तुवें म्हणयत स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणयेंत म्हज्या सुखाचे धुळींत पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें हें धुळींत पडोन हेच्या पयलें जायचें ताका न्ही हांवें ताका मोगाचें तुवें ताका मोगाचें उपरांत तुवें तूं ह्या जागेचो म्हणटा म्हाका बाहेर संतोश जालो पूण आयकतना पळय म्हाका अशें म्हजें आतां कितें म्हूण सांगू म्हाका आतां उतरणांत तो म्हणटा हें जावं पुरो ही मिसां तें हें पुरो म्हणटा पळय म्हयन्याचे मीस दिनाकात हप्त्याचे मीस दिनाकात वर्साचे दिल्या पुरो तेंय गरज ना कित्याक हे एक रिवाज आसा म्हणल्या खातीर मात्र ती मिसां तुका वरिनात पूण हांगा तुवें वायट सांगतना तुका वायट दाखोवन दितना स्विकार करताय जाल्यार मरच्या पयलें कुडींतलो श्वास घे हेच्या पयलें सकाळीं सांगलें न्ही की श्वास गेल्लो म्हणी पाटी येवच्या बरें जाल्यार सोडते गी मनीस संवसारांत म्हाका एक सांगा सोडते गी असले पयशे आसात गी असले पयशे आसात एक एकल्यांचे गी आतां हायेस्ट लिस्टीर नांव येयलां आमचो आपल्याकलो आतां आमच्या कर्नाटक सोदतू पयशांत बलिश्ट मिनिस्टर खंय येदोळच्या बायकी पळ्यांनी गी पोर मुसर खबरच नासली आतां सगळ्यांत बलिश्ट पयशे तर तसले पयशे आशिल्ले वो श्वास भायर गेलो काडून तांकां सकते ना कितें पूण देवाची महिमा पळया हे सत पळया मगाच्या भावा भयणीनो आमी म्हणटा आमची कूड न्ही गी आमी म्हणटा आमचें घर न्ही गी आमी म्हणटा आमचें आस्त वयमू पूण मगाच्या भावा भयण तूं सोम्याच्या एकवट आसा जाल्यार ह्या संवसारांतच तुका ग्रेस्त काय मेळटली ही ग्रेस्त काय तुका देव दिता बऱ्याकच दिता पूण ग्रेस्त काय फाटल्यान वेचे न्ही ही ग्रेस्त काय तुजें मोहन पळोवन दिता केवळ आमी कुडीक लग जाता जाल्यार मगाच्या भाव ही कूड आमकां कांयच करूं शकना आज आसा फाल्यां वेतेली एक ल्हानशें एक इंजेक्शन दिल्लें कळना काडलें कळना मागीर तो गतूच ना पुरा खातर भायर घालून भितर घालून पुरो शिवून वतात खबरच ना मेल्ल्या मनशाक आनी इंजेक्शन दिल्ल्या मनशाक कांय फरक आसा कोणाक इंजेक्शन म्हाका खंयचें आं आनी शेशा आं हांव कितें सांगूंक सोदतां गी म्हळ्यार मोगाच्या भावा बिणो तुजो भरवसो आंगाच्या जिवितान न्ही कितें आंगा उरच्या खातीर न्ही हांगा 60 आसूं दी 70 आसूं 80 100 आमकां मेळों दीत पूण ते आंगाच्या खातीर न्ही ते खंयच्या खातीर थंय सर्गींच्या राजा खातीर देखून लुकाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 12 वळ 32 आयकुया लूक 12:32 पळय ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका म्हणटा पळय ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका तुमकां आपणाचें राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां आपणाचें राज कोणाचें राज बापाचें राज तुमकां दिवच्या खातीर बापाक बरें दिसलां बापाक बरें दिसलां पळय हें उतर इतलें सत पळया आपणाचें राज तुमकां दिवच्या खातीर बापाक बरें दिसलां जाल्यार आज आमी आयकलां तें बापाचें राज जोडिचें तर हांवें तुवें कितलें पवित्रतायेन कितल्या भाग्यवंतपणान जियोंक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो आयकलें गे जरा एक उतर आयका मातेवाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 11:20-7 सारकें समजून घे ह्या तुमकां आतां कळटलें मॅथ्यू 11:27 म्हज्या बापान सर वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात म्हज्या बापान जेजू म्हणटा म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या अधीन दिल्यात पण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक शिवेल्ल्या शिवाय ताचे शिवाय बापाक कोणूच वळखना बापाक कोणूच वळख कोण बापाची वळख कोण दिता जेजू दिता वय मू जॉन 1:18 वाच जुवांचो शुभ वर्तमान 1:18 वाच बापाची वळख तुका कोण दिता जेजू दिता वाच कोणीय देवाक केदींच पळयल्लो ना कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना पण बापाच्या गोपान आसा त्या बापाच्या गोपांत असल्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख म्हणजे जेजून
आमकां बापाची वळख करून दिल्या. कोणाक बापाची वळख जेजू करून दिता तो मात्र त्या बापाक या जेजूक साक्ष दिवंक शकता. ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका, बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका, म्हज्या पुता तूं गाबार नाका, पावतान तुका गरजान तुज्या हांव आसां तुजे सांगाता, सांडिना केदीन हांव तुका रसलोलो देव तुजो करतलो मोग तुजो मेळटलो तुका म्हजो आसरो, हांव दिता धैर्य बळ तुका, म्हजे थंय मेळटा शांती तुका, खोरपेन हांव भरतलो हात धरून चलतलो, मेळटले जय तुका हर एक दिसा, हांव तुजो गवळी म्हज्या बाळा, हांव तुका पावता हर एक वेळार, सर्गीतान देवून आयला हांव सोदून व्हरूंक तुका, सर्गी राजा ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका, बाळा म्हज्या तूं काळजे नाका, म्हज्या पुता तूं गाबार नाका, पावतान तुका म्हज्या दुवे तूं गाबार नाका, पावता तुका गरजान. हें हांवें एकूडशिल्लें, बेजार कर नाका. कित्याक भावांक म्हणटा दुवांक काय, पुताक म्हणटा दुवांक न्ही, काय बेजार जावचें नाका. जेजू बेजार जाता, जेजूक पूत दुवा ते आमी सगळीं देवाची भुरगीं. वय मू जॉन 1:12 आमी सगळीं देवाची भुरगीं. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवांचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें, ताचें नांव उडा ऐकला. वय मू देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. पळया न्ही ते कंतार आसा न्ही ते येसू नाम ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೆ, ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೆ. तो रक्तागिना पोस्तागिना जेदना तुवें त्या सोम्या जेजूचेर विश्वास दवरल्यार मात्र हांव तुमकां एक सांगता, कित्याक मोगाच्या भावा भयणो हें सत हांव लिपयन जाल्यार म्हाका शांती म्हाका आसचें ना. देखून ही शांती म्हाका मेळ्ळ्या ती तुमकांय मेळच्या खातीर एक सत तुमकां आज मुखार दवरता. कोणीय बेजार करचें नाका. पळया आमी जीव आशिल्ल्या मनशांक मान दिता वयमू, मान दिता वयमू, दिता वंगी ना दिनात गी, हांव दिता दिता. आतां मेल्ल्या मनशाक तुमी मान दितात गी. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी पळया जीव आसतना मनशांक आमी मान करता, तर मेल्ल्या मनशाक तुमी कित्याक मान करतात? आज हें सत्य कळ्ळी जाल्लो, मेल्ल्या मनशाक मान करूंक ना. कित्याक मनीस जावन जल्मल्लो, संवसारांत आयिल्लो तो मनीस कोणी तो जावन दी, हर एक मनीस. पूण सर्गीतान आयिल्लो कोण? मनशापूत जेजू एकलो शिवाय कोणी सर्गी सोडून गेला गे. जॉन 3:13 ऐका. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 3:13 सारखे समजून दे आमकां. सर्गीन तावन देवून आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गीन सोडून गेलो ना. कोणी सर्गी सोडून गेला गी वसोंक ना. तर तूं कित्याक मेल्ल्या मनशाक मुखार दवरताय? तो कोणी तो जावं दी. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, 40 आनी 9 वर्सां आनी तूं लोळोन आसुल्लो, अनुभव आसुल्लो, आज तितलो अनुभव आसुल्लो, आज म्हज्या जिवांत जेजूक मात्र उलो मारता. कित्याक तो एकलो मात्र आसा. धर्मताची कृत्यां अवस्वर 8:50 आनी 5 ऐका. Act 8:55
धर्मकृत्या अवस्वर 8:50 आणि 5 वाच. सातान घ्या, सातान धर्मकृत्या अवस्वर 7:50 आणि 5. पण स्तेफन पवित्रात्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. पवित्र आत्म्यान भरलेलो स्तेफान सर्गाक दिश्ट लावून आयलो. संसारांत आसा पूण पवित्र आत्म्यान भरला. सर्गींची वाट सर्गी ताका दिसता. कसो दिसता? कुडीच्या दोळ्यान पडले की ताणें तो आत्म्यान भरला. मगाच्या भावा भयणीनो, आज तुझे ते म्हजे ते वो आत्मो बापाचो आत्मो. सकाळी प्रेज वर्शिप करतना पयलें उतर आयकल्लें वय म्हूण जाल्यार परत ऐका. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14:15-17 ऐका. जॉन 14:15-17. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटल्यात. सारकें. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो. तस्सो तो स्वताचो आत्मो. संसार ताका घेवंक सकना. कित्याक संसार ताका पळयना. संसार म्हळ्यार कोण? जेजूक वळखना पळया. जेजूस स्वामी. 1 मिनिट ऐका. रोमन 10:9 वाच. रोमन 10:9. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10:9 वाच. जेजूस स्वामी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारची जाल्यार येसू ही कितें? जेजूस. कशें बघता तुमकां? कशें बघता? जर आज जेजूस म्हण तुम्ही स्वीकार करता जाल्यार मेल्ल्यांक तुम्ही मान दिशात की या फुडा हांव दिना. जर तर मगाच्या भावा भयणो देखून तुमकां सुरू सांगलें. आतां ती सगळी वळ वाच. जेजूस स्वामी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारची जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमनशी जाल्यार तूं सतमनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. सत मानताय की? सत मानताय जाल्यार मात्र तुका सडवण ना, तर तुका सडवण ना. सत मानतल्यांक सुडका, सत माननातल्यांक ते एक उतर काडल्यार कळटा ताच्या आगी फास्ट मागीर. आज संसार ह्या रितीन चलोन आसा. आज तुका म्हाका विसला त्या रेजीन चलच्या खातीर न्हय, लोकांक भिवच्या खातीर न्हय, लोकांची सबासकी घेवच्या खातीर न्हय, लोकांक स्थान मान गौरव नंबर मेळच्या खातीर न्हय. सोम्या खातीर तुका मेळिल्ले नंबर 1 नंबर मेळिल्ले तुवें 0 करून बसच्या खातीर. आज तूं सोम्या खातीर 0 जावन खुशी व्हरताय. कशें जुवांव म्हळें ताणें वाडत वाडत वचत जाय. हांवें ल्हान ल्हान जायचे जू हांव म्हणी शिकारे मगाच्या भावा भयणीनो. आज संवसार मनशाक शाबासकी दिवंक पळयता. मेल्ल्या मनशाक शाबासकी दिता आनी लोक ताच्या फाटल्यान हारी वेता. संवसार तुका मानवता जावंक पुरो. सकाळी भावान सांगलां एक वेळ येतलो त्या दाडा देव तांकां वळखचो ना, तुका वळखतलो. कोण ह्या संवसारांत तुवें सत मानलाय जाल्यार जेजू क्रिस्त म्हजो स्वामी म्हणून. बेश्टें सांगलें गे जेजून पेद्रूक. न्ही पेद्रून बेश्टें सांगो ना जेजूक तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. सकाळी दायजी वडलां कोणें पळयलां तांकां कळी जालां. ते आयकोन तरी हे सतमाना उतार आनी मुखार ह्या संवसाराच्या मनशानो. आज म्हाका भिरांत ना. आज म्हजो जीव म्हाका दिल्लो जीव कोणें? सर्वेस्परान त्या सोम्यान दिला जीव. तो सोम्या थंय बाटी वचत जाय न्हय आनी कोणा थंय वचोंक जायना. म्हाकाच्या भावा भयणीनो कसली सुवार्थ आमकां संवसारांत. ही सुवार्थ मेळच्या खातीर कितलीं वर्सां म्हजीं गेलीं. कसले कश्ट सोंसचे पडले, कसली निंदाक बगीचे पडली, कसली पिडा बगीचे पडली. आजय बगून आसा कोणा खातीर? सोम्या खातीर. सोम्याच्या एकवटान तूं रावतना कश्ट दूख पिडा आसा जाल्यार तूं बागी ही पिडा घेवन वच. कोण म्हजो पटलाव करता आपले कश्ट आपली पिडा आपलें वजन सगळें घेवन येया सोम्याच्या पांयां तळा सोम्याक दिया. वडो सुरू सांगला वय मो तुजें सगळें वजन तो घेतलो. ताचेर विश्वास दवरा. जॉन 14:1 ताचेर विश्वास दवरा. ऐका तुम्ही कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. बरोबर एकच वळ. देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर म्हळ्यार कोणाचेर? जेजूचेर. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेन हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता,
तो म्हाका लयता दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांतीच्या बंदराक हांव पावता. पळया ऐका मस्त आसा हिब्रू 1:3 ऐका हें सत आमकां कळच्या खातीर हिब्रू 1:3 ऐका. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे हा. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान शक्तिवंत उतरांनी सगळी सृष्टी सांभाळता. सगळी सृष्टी सांबाळल्या गिना सुरू एक एक उतरान रचलां गिना सांबाळला कोणें केल्लें तें जेजू थंय आसलो जेजू मुखांतर सृष्टी सगळी जाल्या ह्या कोणाकच कळीत ना म्हाकाच्या भावा भयणो. आज हे सत कोणी उगडापे करिनात. जेजू मागीर 2014 आतां 24 वर्स 26 जाली गी हां होय तशें चिंतात ना. आनी मुखार मनशा कुळाचे पाताक दोन काडतस मनशा कुळाचे पाताक दोन काडतस. आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजवाडाक बसला. सर्गी महिमेवंत बापाच्या उजव्याक तो बसोन आसा वय मू. तातूंत हिब्रू 7 ओळू 20 आणि 4 20 आणि 5 ऐका तारण करूंक शकता कोण पळया 7 हिब्रू 7:24-25 पण जेजूचे याजकपण शाश्वत बाळतात कित्याक तो ससनाक जियेता. कोण जियेता सासनाक. हांव जियेता जाल्यार सोम्या खातीर हांव मरता जाल्यार सोम्या खातीर. कित्याक म्हणटा सांग पावल सोमी जियेता देखून सोम्याक वळखलो सोम्याक स्विकार केल्लो सोम्याक जेजू क्रिस्त सोमी सडवंदार म्हूण वळखलो तो म्हजो खरो देव वय मू. वडोले आयकलां वय मू. जुवांचें पयलें पत्र आवसवर 5 ओळू 20 आणि 20 न्ही पळय. देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जाणाव. आमी खऱ्या देवा सवय आसाव कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त सवय आमी आसाव. जेजू क्रिस्त सवय ह्या संवसारांत जियेतना जेजू क्रिस्त सवय तुवें आसा जाल्यार तुका मागीर भिरांत आसाय. मेल्ल्यांक तुवें मागीर मानूची गरज आसाय. मेल्लो कोण मनीस मोगाच्या भावा भयणीनो तो खंय आसा ती कित्याक तो संवसार आसता. आतां तुका कळीत आसा की ना हांव म्हजी म्हजो कूड सोडल्या उपरांत आत्मो म्हजे ते आसलो जीव म्हज्या ते सोडल्या उपरांत हांव खंय येतलो तुमकां कळीत आसा की ना. तुमकां हांगा आयल्यांक आसल्याक कळीत आसा वय मू. कित्याक बापा सवय कोण आसा जेजू आसा. जेजू खंय आसा थंय आमी आसतले गिना. एक दीस आतां आजत गेले जाल्यार आजत आसचें म्हण आसचें ना. कित्याक सगळे पूर्वज थंय एकवटलाल म्हणटा पवित्र पुस्तक. हांगा देव कोण देवा जेजू म्हणटा कोणी सारकी सोडून गेल्लो ना पूण एक पटी येतलो जेजू त्या दाडा पातक्यांक आपोवंक न्हय. पातकी जेणी बदलूंक आमकां अवकाश मेल्या मरच्या पयलें मेल्या मागीर तुवें कितें कर येत कितेंय तुवें सांग येत लोकांची सभाशकी तुवें खाणी येत नंबर 1 तूं जातलो संवसारांत पूण निमाणें तूं सांगलो नंबर 0 जातलो मोगाच्या भावा भयणो. हे एक उडास संदी तो येतलो पातक्यांक बोगसूंक न्ही थायार आसल्यांक आपूण व्हरूंक. तो येताना आमी हांगा कुडीन आसतले हांव गे मनीस कितलो पळया न्ही गे मोगाच्या. हे सत केदाळ उगड्या पे जावचें आमकां. आमी तयार म्हणजे अर्थ कितें हांगा कुडीचो श्वास वेच्या पयलें तुवें सत मानलाय जाल्यार जेजूक स्विकार केलाय जाल्यार जेजू एकलो जिवंत आसा तो जिवंत देव. पळया जाली गी 25 क्रिस्त सवय आमी आसाव होच खरो देव होच सासनीक जिवीत. न्ही हांगा फाटी येवन वास धर्म कृत्या आवस्वर 7 ओळू 25 वास. नाही सॉरी हिब्रू सॉरी हिब्रू 7:25 हिब्रू 7:25 तशें आसतना तें वास. अशें आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो शकता कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जियेता. आयकलें की ससनाक जियेता कोण जियेतेल्या आमी सासनाक थंय जियेतेल्या आमी सासनाक थंय जियेतेल्या. देखून मोगाच्या भावा एक सत मोगाच्या भावा भयणो मोर्न दवरन जियेतेला म्हळ्यार मोरना कांय फरक पडटाय. त्या फादराबान म्हळें पळया न्ही तो जिवांत आसता ताका बरे पयशांची आशा आशिल्ली की मेल्या मागीर कितले पयशे दवरला ताका मागीर जाय
ताका तूं खोट घाल या ताका उखल उडय, ताका कांय फरक पडटा. पूण जिवचे म्हळ्यार कितें जाणान की जीव आसतना जेजूक वळखच जाय. जीव आसतना कोणाक वळखच जाय? जिवंत जेजूक वळखच जाय. उरलें तुका लेखच ना. आतां जावं पुरो संवसारांत तांकां सत कळीत आसा या ना ताचें लेख तुवें आनी हांवें दिवचें नाका. एका काळार तांतू आसलें वय मू त्या काल म्हणटात उबरांत गी, त्या मेळ्यांत गी, त्या शेणांत गी, त्या गोबरांत गी म्हणटाना पळय, हें बेश्टें सांगना. तो गोबरांतय न्हिदला, कुंगडाच्या गुळांतय न्हिदोन राती भायर काडल्यात हांवें. शेणांत गोट्यांतय गोरवां सांगता न्हिदलां. खंयच्या गोरवांनी म्हाका खोट घालूं ना. न्हिदलां अशें. आनी उबरांतय पडलां, गटारांतय पडलां. खंय पडना जागो ना. पूण ही कूड वचोन दी. पूण आज मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या जेजूक वळखोवचें म्हळ्यार अशें मोगाच्या भावा भयणीनो, तूं खंय खंयच्या मेळ्यान तूं फोड. आतां हांवें पयलें सांगलां न्ही, आतां सांगून म्हाका आतां नाका जाल्यार सांगचें पडटा गे फाटी. तें बेंगाली सोऱ्याक कुसो घाल्ली, किडी रास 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 वय मू. अशें तर आमी पियोना, तुमी न्ही हांव पियेलां वय मू. तर तशें जाल्यार म्हाका देवा राख लागीना. मागीर खंयचें करूं ना, करिनातलें बाकी ना, पुरो जाला. पूण आज म्हाका सतकळी जाला ना. आज हांव निसरून पडटा कुडींत न्हय, कुडी सोडू आत्म्यांत निसरून पडना अशें देवाचें उतर मोगाच्या भावा भयणीनो. तिमोथी बरयलें पत्र अवस्वर 16 ऐका. 1 तिमोथी चॅप्टर 6:16. तो एकलो मात्र अमर आणि तो अगम उजवाडांत जियेता. ऐकलें गी, तो एकलो मात्र अमर. पिक्चरांतलो अमर अकबर आंटोनी न्हय, लोकांनी यंत धरला. तो एकलो म्हणजे जेजू एकलो अमर आणि तो आगम उजवाडांत जियेता. तो एकलो आगाम उजवाडांत. तर त्या आगाम उजवाडांत असलेल्याक तुम्ही मान दिया, वळखा, स्वीकार करा. आणि उरले कोणीय तो जावन दी मनीस संवसारांत मोगाच्या भावा भयणो, तो उजवाड न्हय. ते उजवाड न्हय. त्या उजवाडाक साक्ष दिल्ले ह्या संवसारांत. पळयानी गी, हांव तुमकां एक दाखलो दिता रे. आतां मोरी, हांव कोण म्हणून मोरी कळीत आसा गी? खंडीत कळीत ना. आतां म्हाका मोरी कोण म्हणून एक इमाज दवरन इमाजे मुखांत म्हाका दाखयलां वय मू. ती एक मोरी पयलें वय म्हणटलो. आतां ती मोरी हांव सत मानिना. कित्याक सत मानिना? हांगा एकाची माझी मोरी एक रूप एका रुपार आसता वय मू. आतां नांवांय विसरलां तांची, मस्त नांवां आसात. आनी एक कडेन गेल्यार आनी एक दुसरें रूप. आनी एक कडेन बरी भांगाराची साडी. मोरी एक भांगार आशिल्लें धाडा न्हेसोंक. हांव तुमकां कित्याक सांगता म्हळ्यार आज ह्या सतांत तुवें येवच्या खातीर. पळय तिका म्हजी वळख ना, पूण म्हजी वळख कोणाक आसा? एफेसियन चॅप्टर 1:5 आसा. तुमकां सारकें कळत जाल्यार आज वळख नासल्याक तुमी मान करनासात. ती त्या संवसारांत नात. मनीस माती जावन गेल्यांत तांकां तुमी मान करनासात. पूण जिवंत आसलेल्याक अमर अदृश्य एकल्याच देवाक तुमी वळखूंक शकनात. वास ताचे समोर आमी भाग्यवान आणि कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यान. वळ्या न्ही गी. आमच्या वयर ताका असलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायची पयलेच. ऐकलें कोणें केलां आमकां भुरगीं? त्या जेजून केलां. तर तूं उरल्यां तुजें नांव कित्याक? उरल्यां कित्याक? दुंपोवचें कित्याक? वाती पेटोवचें कित्याक? जेजून सांगलें खंय म्हणी म्हाका वात पेट. सांग पावलूची जेणी तुमी आयकल्या वय मू पयस पुस्तकांत. म्हज्या किसर तुमी पयस पुस्तक वाचलां वय मू. खंय म्हणी ताणें दुसऱ्याक कोणाक उस दवरले? कोणाक दवरले मुखार? जिवंत जेजूक. मी म्हज्या बगलेन आसा देखून हांव भियेना, हांव हालना देखून. आतां परत येवन वाचते 1 तिमोथी चॅप्टर 6:16. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 16 वास. तो एकलो मात्र अमर आणि तो आगम उजवाडांत जियेता. सस्ना सोरायतो मोजो खरो इश्तो, जिवीत उजवाडांचो सूर्य तो. काळीज तुजें घर थंय केलाय तुवें बिडार, तूं सामसो सडवंदार. काळजा सोराय तूं मोजो खरो इश्ट, जिवीत उजवाडांचो सूर्य तूं. काळीज तुजें घर थंय केलाय तुवें बिडार, तूं सामसो सडवंदार. अर्गा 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं
हांव तुजो असू जेजू अर्गा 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजो असू जेजू तूं म्हजो असू जेजू हांव तुजो असू जेजू तूं म्हजो असू जेजू जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. आयकलें गी कशें आयलें पळय वय मू आं तर जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हळ्यार मागीर मेल्ल्यांक कित्याक तुमी दुंपयतात कित्याक तुमी तांचे अशें धांवतात. वय हांवें पळयलें आतां आसा तूं एकलो वय मू तो म्हजो काय न्ही तो आतां फाल्यां शेनवार मू म्हाका कळीत आसा हांव कांय सांगू ह्या विशयान वचना कित्याक सत कळीत ना म्हाका भावा म्हणून सत कळीत आसा जाल्यार त्या सोम्याक चिडकोन रावा. कोणाक सत कळीत ना वसा कांयच बरेंपण मेळचें ना कितेंच ना हांगा तुमकां ग्रेस्त काय मेळो जे वसा तांचे सांगाता वसा तुमकां ग्रेस्त काय मेळटली पूण एक दीस सोमी येतलो त्या दाळा तुका ती ग्रेस्त काय कांयच उपकारा पडची ना. तूं कोण म्हूण हांव तुका वळखो सरा म्हणटलो म्हजो सोमी. देखून त्याग करतात संवसाराक त्याग करा संवसाराक फाट करा जेजूक मुखार सरा. पळया उगडापण आवाजवर एक ओळ 17 आनी 18 आयका रेव्हेलेशन चॅप्टर 1:17-18. ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां तळा पडलो. तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवर म्हणे भिये नाका हांव आरंभ आनी अंत हांव आरंभ आनी अंत हांवूच तो जिवंत एक काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदांकाळ हांव जियेतां. हांव जियेतां एका काळार मेल्लो आतां कुर्सायल्ले गिना 3 दीस दवरलो गिना उरलो गेलो की बापा गेलो गिना आसा गिना देखून आसलेल्याक वळखा आसलेल्याक वळखा कोण ना पळय ताका वळखूंक वचनाका जीव आसतना ताच्या गरजान पावा जीव आसतना तांच्या गरजांत पावा. मेलो जालें कूड गेली ना आत्मो येतलो एक दीस बापा सवय जर त्या बापाच्या एकवटान आसल्यार जेजूक तुवें वळखल्यार मात्र तो एकलो मात्र आसा मोगाच्या उगडापण आवाजवर 11:15 आयका रेव्हेलेशन 11:15 आयका तें तुमकां कळटलें. रेव्हेलेशन 11:15 सातव्या देवदूतान आपली तुतरी वाजयली तवळ सरगार तावन व्हडले ताळे आयकूंक सुरू जालें. ते अशें म्हणटले संवसाराची राजवडकी आतां आमच्या सरस्पराची आनी ताच्या क्रिस्ताची. आयकलें गी कोणाची राजवडकी आतां सरस्पराची ताच्या क्रिस्ताची त्या क्रिस्ताच्या राजवडक्यान तुमी जियेया. तोच ससनाच्या ससनाक राज करतलो तो ससनाच्या ससना राज करता. स्वामी जेजू तोस खाल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां तोस एकलोच आनी कोणूच ना खाल आज आनी फाल्यां सदां काळ. हांवच आल्फा आनी ओमेगा हांवच पयलो निमाणो हांवच आरंभ आनी अंत. संवसाराच्या स्थापने आदीं आसलोलो आतांय आसो आत्म्या रुपार आनी फुडें येवचोय तो सुमगाच्या भावा भयणीनो. तर त्या एका निजा देवाक तुमी सत मानता जाल्यार मागीर तुमकां कांयच ना. जेन्ना हें सत तुमकां उगडापें जालें जाल्यार हें कळीत जाल्यार तुमी तुमचें वजें घेवन केन्नाच मागीर येवचें ना. हांवें म्हजें वजें सोडलां म्हळ्यार हें कंप्लीट म्हजें वजें जेजूच्या हातांत दवरल्या वरवीं आज हें धैर्य आनी हें बळ म्हाका आज म्हज्या जेजूक साक्षी दिवंक म्हाका कांयच तोंदर ना. ह्या जेजूक साक्ष दिवंक कोणा म्हाका भिवची गरजच ना. कोणी तो जावन दी मोगाच्या भावा म्हणून जेजूक साक्ष दिया जिवांत आसल्यार साक्ष दिया. कितले दाखले पळय पुस्तकांत आसात जिवांत जेजू ताणें साक्ष दिली. पवित्र आत्म्यान बरले तो सावल नेंगी पावल पळया त्या जिवंत जेजू कशी तो साक्ष दिता. ती साक्ष दिवची म्हळ्यार ताणें काय आरामात रावल्यार रावलो की तो रावल्यारांत आसुल्लो की भाड्याच्या घरांत आसुल्लो टेंटान येवन रावतलो त्या जिवंत जेजूक मात्र तो साक्ष दितालो. जेजूक स्वीकार करा जेजूक स्वीकार करा जेजूक परगट करा जिवंत जेजूक परगट करा. वसा सगळ्या संवसारात जेजू सांगून सांगी वसा सगळ्या संवसाराच्या सर देशांनी सुवार्ता परगट करा. कोणाची सुवार्ता जिवंत जेजूची आनी कोणाची सुवार्ता आशिल्ली तर कित्याक आमकां संवसारान कळली जायना. आज एकल्याचें नव्यान फाल्यां आनी एकल्याचें नव्यान करचें जाल्यार जेजूकच तुंपया न्ही बसा जेजू तुंपया मतीन कोण आसूं दी
जिवंत जेजू आसूं दी दुंबोवया हांगा विनोद आमी कितें करता जेजूक दुंपोवन आसता आमी आनी कोणाय दुंपयना घरा जेजू कसो दुंपोवचें काल जेजू म्हळ्यार कोण क्रिस्त जिवंत सोमी देखून पळया न्ही फिलिपी 2:9-11 ऐका फिलिपीकारां बरोवन सांग पावल सांगता न्ही अवस्वर 2 वळू देखून 9-11 आं देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर वापरास वर्ते नांव ताका दिलें हां अशें ताणें कुशीवेली पळय देवान दिल्लें वर्ते नांव आच्या वर्ते नांव आसा गी तर ह्या एका नांवाक सोडून दुसरें नांव तुमी कित्याक उसरतात गरज आसा कोणाचेर विश्वास दवरची गरज आसा जावं ते सांत जावं मोरी जावं कोणाचेर विश्वास दवरची गरज आसा विश्वास दवरा जेजूचेर जिवन जेजूचेर म्हजो विश्वास हो एकच म्हज्या सोम्याचेर हांवें विश्वास दवरला हो विश्वास हांव केदींच काडचो ना तुमी म्हाका काडून पळयल्या व्हडणी पूण म्हजो विश्वास हांव सोम्या दवरलो हांव काडचो ना कित्याक 9 वर्सां विश्वास दुसऱ्यांचे दवर न्हू हांव सोलवलां म्हाका कळीत जाला दूख कितें कांयच करूंक सकना तसल्यांक हांवें वयर दवरल्या मोगाच्या भावा म्हण देखून तुमकां धैर्यान सांगता कोण तांचेर विश्वास दवरता तांच्या बरी जातली वय मू मोड्याचेर मोड्या मात मेल्ल्या मनीस कोण मोडे कांय करूंक शकताय आं मागीर जिवंत आसतना कसलेंय तें कार्य करून दी मोगाच्या भावा म्हणून देवाक आतां पळय हांगा सोम्याची सुवार्थ परगट केल्ले आज हांगा आसा वय मू आतां एक दीस हांव आसतलो हांगा तुमी जाणां कितें करतले रडतले आसतल्यात हांवें तुमकां पयलें सांगून दिलां वय मू जेन्ना म्हज्या कुडीन तो स्वास गेल्लो खबर मेळ्ळी तुमी हांसता ताळयो बेटा डान्स करा म्हणून हांवें हो म्हजो संतोश मोगाच्या भावा म्हणून म्हज्या सोम्या सोवें देखून त्या पाद्राबान सांगतना पळय तुमी मोर म्हणून रडचे न्ही रडता जाल्यार तुमी आनी गुलामपणांत आसा म्हणटा तो एका पिरगेचो याजाक आमकां रडोंक येनातल्यार थोड्यांक वचून बेश्टेच पोटलून दवरून गरज ना तो ह्या संवसाराच्या कश्टांतलो सुटलो आज हो विश्वास तुका आसा जाय कित्याक म्हळ्यार जेजू तुजे सोमें आसा की ना जेजू म्हजे सांगात सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव चलतना वा धांवतना वा देंवतना वा पडतना जेजू म्हाका सांबाळटा की ना आनी कोण येता सांबाळूंक तुज्या पळयणार वय मू देवदूत येतात वय मू पळया आनी कोण येता ते जेजूस वय मू हांव येतलो आनी तुमकां म्हजे सवे आपूण व्हरतलो म्हळ्यार कोणें तर कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो आज कित्याक आनी आमी कित्याक काळोखांत पळय काळोख आमकां पयस करूंक जायना जाता केन्नाय काळोख पयस करूंक वचनाकात बगार काळोखांत उजवाड पेटया काळोख आपापीच धांवता उजवाड पालवया काळोख परतून येता की ना उजवाड पेटोवन जरा काळोख आसा तांकां आसों दी तुका म्हज्या जिवितांत अशें जाय जें तुजें म्हजें उजवाड म्हळ्यार कोण जेजू जावन आसा जॉन 8:12 उजवाड जावन आसा जेजू मोगाच्या आनी कोणूच उजवाड न्हय ताचे तांणी उजवाड घेतलो हर एका मनशांनी जेजू तान उजवाड घेतलो जॉन 8:12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जिवीत आसा कोणा कडेन हांव आयलां तुमकां बरोवन वमतोंचें जिवीत दिवंक वमतोंचें जिवीत आसा कोणा कडेन तर जेजू कडेन आसा जाल्यार उरल्या कडेन कित्याक हात जोडतात सोडा मोगाचें कोणी आसा जाल्यार सोडा देवाचें उतरच हांव तुमकां दुसरें दिता देवाच्या उतरा प्रमाणेच हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हळां कोणें जॉन 14:6 कोणें म्हळां हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना कित्याक मोगाच्या भावण मोरोन गेल्ल्या सुकोन गेल्ल्या कुंभ जावन गेल्ल्या धूळ जावन गेल्ल्या माती जावन गेल्ल्याक तुमी रूप ने करन ताच्या मुखार वचून ताका तुमी उंच उबारतात कित्याक भिरांत म्हाका भिरांत ना हें सत मोगाच्या भावा म्हणून देखून हांगा आसा न्ही आयकल्लें आतां फुर्तुनेट म्हणी आमी बन्निरी केळिरी दिव्य वाक्यवा बन्निरी ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯ ವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ದಿವ್ಯ ವಾಕ್ಯ ಜೀವವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ ಸತ್ಯವಾಕ್ಯ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ ಜ್ಞಾನವಾಕ್ಯ ಮಾನವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಶಾಂತಿವಾಕ್ಯ ನೀತಿವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಧೈರ್ಯವಾಕ್ಯ ಶೌರ್ಯವಾಕ್ಯ ಯೇಸು ವಾಕ್ಯವೇ ಶುದ್ಧವಾಕ್ಯ ಬುದ್ಧಿವಾಕ್ಯ ಯೇಸು ವಾಕ್ಯವೇ
ज्योती वाक्य प्रीती वाक्य बहुया वाक्यावे शक्ती वाक्य मुक्ती वाक्य बहुया वाक्यावे स्वर्ग वाक्य मार्ग वाक्य आत्मा वाक्यावे शक्ती वाक्य मुक्ती वाक्य बहुया वाक्यावे स्वर्ग वाक्य मार्ग वाक्य आत्मा वाक्यावे सौख्य वाक्य भक्ती वाक्य आत्मा वाक्यावे बन्निरी केळिरी दिव्य वाक्य ಹೊಂದಿರಿ नित्य जीव असा कोणाकडे कोणाकडे असा जेजूकडे असा जाल्यार त्या जेजूक सोडून या फुडा आणि खंयचेच नाका कोण जेजू जिवंत जेजू म्हाकान तुका सोडवण दिल्लो जेजू म्हाकान तुका सुडका दिल्लो जेजू या गुलामपणांतल्यान भायर काडलो जेजू पातकाचें बोगसाणें दिल्लो जेजू अनकारान काण उजवाडाक हाडलो जेजू वैमू देखून परत एक फावटी ऐकया कीर्तन 50:5 परत ऐका कीर्तन 50:5 तुझे वजें सरस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळूंक दिवचो ना कित्याक म्हळ्यार तुजें वजें कोणाचेर सोड सर्वेस्पराचेर सोड कित्याक सोडीस ते जाणान की तो बळ्या आनी खालत्या काळजाचो दयाळान भरलोलो मोगान भरलोलो विश्वासपणान भरलोलो तुका आनी म्हाका जैत दिल्लोलो तुका आनी म्हाका काळो कांतान भायर काडलोलो तुज्या पाताक बक्षिल्लो तुका फाटीं हाडुल्लो म्हज्या हातांत उजव्या हातांत तुका सांबाळून धरलोलो म्हज्या घरांत सदांकाळ तुका दवरलोलो ओ जावन आसा जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो कीर्तन 103:8 पळया तो कितलो दयाळ आनी मोगाळ करपाक पळया कीर्तन 103:8 सरस्पर दयाळ आनी कृपाळ सोसणीक आनी मोगान भरलेलो पळया तातूंत 3 आनी 4 वास तुजे अपराध तुजी पातकां ताणें बोक्स सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सोर तुजे पिडा पयस करता तुजो जीव पोनांतलो निवारता तुजो कूडू आसात गी सगळे आसात म्हाका कळ्ळा जे म्हणल्या खातीर तुजो जीव म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वो जीव तुज्या ती उल्हास बरी जाय वो जीव तुका राखतलो सर तुज्यो पिडा पयस करता तुजो जीव पोनांतलो निवारता तुजी पिडाय तो पयस करता तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकुट घालता पळया तुजो जीव पोनांतलो भायर काडता आनी नितीचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवरता पळया न्ही या जेजूक सांडून या जेजूक सोडून आनी खंय नव्याना खंय आनी खंय भक्तीपण खंय आनी कितें लांब तुमी करियत कितलें करियत आज या प्रमाणे मोगाच्या भाव आनी तोच तुका आनी म्हाका बरो करता आनी कोणी बरो करना ताच्या उतरान आमी बरी जाल्या वय मू तोच आमकां बरें करता इजाया 57:18 इजायाचो बूक अवसर 50:7-18 हांव तांकां बरी करतलो हे बरी करतलो म्हणजे अर्थ कितें तो बरें करता वय पूण तुवें बरें केल्या मागीर तुवें विश्वास कोणाचेर दवरीत जाय जेजूचेर दवरचें वय मू पूण जेजूचेर विश्वास तूं बरो जावन जेजूचेर दवरलो विश्वास काण आनी कोणाचेर विश्वासान फाटीं गेल्यार ताणें धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो तांकां आनी तांचे पासत दूख भोगतेल्यांक हांव बुजवण दितलो ही बुजवण केदार मेळटा सर्वेस्पराक म्हणजे सोम्याक भियेतल्यांक मात्र मेळटा आनी कोणाकय मेळना म्हणटा देवाचे उतर कीर्तन 103:17 पळया न्ही ऐका कीर्तन 103:17 ऐका सर्वेस्पराक भियेतला ते तसो मोगू विश्वासी मोगू तो सदांकाळ आसता पूण सर्वेस्पराक भियेतल्यांतय सर्वेस्पराचो मोग तकता ससनाच्या ससनाक आनी ताचें तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळया आनी हें उतर कशें म्हळ्यार आमकां तसो मोग तो कसो दाखयता पळया इजाया कीर्तन 16:16-20 वास कीर्तन 60:16-20 देवाक भियेतल्यानो येया आनी ऐका ताणें म्हजे खातीर कितें केलां तें वर्णिता हांवें ताका व्हडल्यान उलो मारलो कोणाक उलो मारूं येना व्हडल्यान उलो मारा जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषान अशें जोर आनी मागीर
देवाक भियेतले न्हू येया आनी आयका ताणें म्हजे खातीर कितें केलां तें वर्णिता हांवें ताका व्हडल्यान उलो मारलो म्हजे जिबेन ताची स्तुती केली म्हज्या आजीबेन म्हज्या काळजांत जर गुन्यांव आसलो सोमी केदींच म्हाका आयकतो वळ्या म्हज्या काळजांत तर गुन्यांव आसलो जाल्यार सोमी म्हाका आयकतना हांगा उबो आसतो ना मोगाच्या भावा भयणीनो तोंडान जावं पुरो निसर पडटा आमी वय की पडता हांव गिना आतां घोडो सकाळी सांगला न्ही ती कितें करा पावशिल्ले दीस वय मू निसर पडता हांव गिना हांव कितें सांगता म्हळ्यार सोमागरीचे कितें सोमागरीचे टायरां सोमा करूं जायना बदलीचे बरें बटनाची घालीचे त्या झाडां आतां हांगा बटन म्हळ्यार कितें हें उतार सोमा तुवें स्विकार करीचे जर गुण या म्हणजे ते वळू आसे म्हज्या काळजांत जर गुन्यांव आसलो म्हज्या काळजांत जर गुन्यांव आसलो सोमी केदींच म्हाका आयकतो ना जर मोगाच्या भावा भयणीनो ओडोळी आमकां आयको मेळना जर आमच्या काळजांत गुन्यांव आसा सोमी आयकना उडास दवरा जर तूं मागण्याक उबो रावताय या तुजी खाणीक भेटून तूं देवाळाक येताय तुजी खाणीक थंयच दवर म्हूण ताजे जवय मू आयकला मू कोणाचे राग आसल्यार म्हाका एक पळया हांगा भाव आसात ब्रदर आसात आमचे वय मू कितें करता सत आसात अशें दाखयतात हांवें दोन हप्त्यान दोगा भावांक पळयलें असलें सत जिवें सत आनी तें सत आयकून हांवें स्विकार करतना म्हजे गुन्यांव पयस गेले पूण कित्याक आमकां तें उतार स्विकार कितें सांगलें ब्रदरान कितें सांगलें जाणात की जर तुमच्या काळजांत राग आसा गुन्यांव आसा वायट आसा कोणाक कितें तुजें आसा जाल्यार तें दया करून तें सोडणें या तें काडणें या आनी पळया तुमी मागण्याक रावा तुमचें तोंड तुमी उलोवचें न्ही पवित्र आत्मो तुमच्या तोंडान उलयतलो आनी एका बाबान सांगलें जर आमी बासोण्यो वाचता आनी जर त्या बासोण्याक तुमी थीर नात बासोणी उसारी नाका म्हण एका भावान म्हणलें त्या मोगाच्या भावा म्हणून तुमचें मन दुखच्या खातीर न्ही जेजू ताच्या विसरून घडल्या सेवकां मुखार तिळसिता तुमची जिणी सारकी ना जाणान गी तुमी म्हाका पळयतात वय मू पळयतात दिसता घेवं कसो दिसता कसो आसूं हांगा ना थोडी म्हणू नाका तो असो बारीक जाला मोठो जाला म्हणच्यात पूण म्हाका भावा बिणो हांव आज कसो जिवाळ आसा जाणान गी ह्या फादर जेरीन ह्या भावानी म्हजी सूख दाखोवन दितना तें उतर काण दितना हांवें स्विकार केल्ल्या वरवीं आज हो फरजळ म्हजे थंय आयला आनी कांयच न्ही हांव काम करताय हांव काम करिना सगळें हांगा घरा गेलो रांदलेलें केलें जेवलें अशें कितलो संतोश आसा मोगाच्या एका काळार कितलें काम केलें पावनातलें वय मू पूण आज सोम्या खातीर काम करतना कांय उणें आसाय आसाय कांय येणारें समाधान आसा की ना बऱ्यांतली बरी न्हीद आसा की ना आज वो संतोश हो जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं उरलें सगळें सांडल्या वरवीं आमी निसरण पडना दर निसता सोण सोडा हे दिसी कूड तरी सर पडटली वर डम घालतले नाल्यार लो दर्यान देवयतना खंय म्हण निसर राव रे राव रे राव रे राव रे इल्लो मांडो वयर जालो इल्लो पांय सकयल जालो म्हणटले आतां ते म्हणची गत आमची ना आमकां हांव कित्याक अशें सांगता म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आनी कितें उरलें ना वाचूंक पूण ताणें म्हाका कान दिलो म्हज्या मागण्याच्या उतरांक लक्ष दिलें म्हज्या मागण्याच्या उतरांक ताणें लक्ष दिलें सदैव जावं देव कित्याक ताणें म्हज्या मागण्याचो तिरस्कार करूंक ना कित्याक सदैव तो ताणें म्हज्या मागण्याचो तिरस्कार करूंक ना कित्याक म्हजें काळीज सारकें आसा म्हूण आज तुजें मन सारकें आसा कितले फावटी सांगलां दुस्मानांक बक्षिया वय मू सांगलां गे ना कोणाचें तर तें पळय अशें आमी हेरांक बक्षिताना हेरांच्या विशयी कांय वायट चिंतना नाका तांकां बक्षिया मोगान पळया मोगाच्या भावा भयणो आनी अशें जाताना तुजी काणीक स्विकार जातली आबेलाची काणी कशी स्विकार जाल्ली ताचें मन नितळ आसलें मोगाच्या भावा भयणीनो जर तुजें मन नितळ आसा तुवें व्हडलो मुडो वकून हाडची गरज ना मुडो घरांत दवर तूं बरो करा न्हू जेव शीत कर जेव मागीर हांगा नाका फादरा पयलें म्हणटा कांय हांगा हाडनाकात म्हणून सांगलां गे ना मागीर तुमी मागीर हाडून येतात खंयचे मुडे एंत बरं कोणाचे मुडे कोणाचे बरे आमच्या माथ्यार पयले सोपाचे बरे तोंडाचे बरे वो कमटीशी जाल्ली जाल्यार मागीर एक आमचो क्लास उरलो कितले बरे व्हड गेल्यार पावना ताका मागीर एक मोठो परतून आनी एक येंग म्हणटले आमी येंग अशें तोंड लागीं कर परतून आमकां बऱ्याच्या वयर आनी एक वाडोवचें आहलें कमटीशीत मागीर जाल्यार हांव कितें सांगता आज ते बरे आसा ते आज बरे आमचे कोणें काडले सोम्यान जेजून काडले पेद्रूचें पयलें महापुरो पेद्रूचें पयलें पत्र वचोर 5:7 पळया न्ही सगळो हुस्को तुमी ताचेर सोडा आनी कोणाचेर दवरी नाकात मनशांचेर बिलकुल विश्वास दवरी नाकात सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा ताचेर म्हळ्यार कोणाचेर ताचे
बागार हेर कोण आसा सामपण प्रीत मोग करतलो ताचो सांगात आमकां दिता दैवीक सोम्याक तूं वळखताना ह्या प्रमाणे केवळ जेजू पेद्रूच्या पहिल्या पत्रावर 5 वर्स 7 परत वाच सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तसो तुमची जतन घेता. आज म्हजो हुस्को कोणाचेर सोडला हांवें तुमी कोणाचेर सोडला सोम्याचेर सोडला जाल्यार तुमी भिया नाकात रडा नाकात रडची गरजच ना हांव तुमकां सिधो सांगता रडची गरज आमी रडूंक आयिल्ले आमी रडोन आयिल्ल्या जेजू आमकां हांसयला वयमू तर परत आमी कित्याक रडचें संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावन कोण तो संदेश जेजू बरी खबर वयमू तो संदेश कितें आमकां रडयता की हांसयता आमचें दूख कोणें काडलां जेजून काडलां मोगाच्या भावा भयणीनू तातूंत तूं पळया 10वी वळ वाच 1 Peter chapter 5:10 वाच पूण तुमकां जेजू क्रिस्त थंय सस्नाचे महिमेक आपोवणी दिल्लो देव कोण्या? सर कृपेचो दातार पळय आनी गी मोगाच्या भावा भयणू परत वाच पूण तुमकां जेजू क्रिस्त थंय सस्नाचे महिमेक आपोवणी दिल्लो कोण्या देव जेजू क्रिस्त थंय सासणाच्या महिमेक आपोवणी दिल्लो जेजू मोगाच्या भावा भयणू आनी कोणेय तुका आपोवणी दिवं ना हे आपोवणें ताणें आमकां दिलां ताच्या आपोवण्यांत आमी भद्र रावंक जाय ಒಂದೇ ಕಾಲ ಮಿಟ್ಟದ್ನೆ ಒಂದೇ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ಇಲ್ಲಾದ್ರೆ दोनांत एक करीचे दोन्ही करून जाते सण सोडीचे कोणाक सोडीचे संवसाराक म्हणजे अर्थ कितें जेजू न्हय आस जेजू सण न्हू उरले सगळे सण सोडीचे ते आमकां कांयच करूंक शकना पूण सगळें करूंक शकता ताच्या उतरा वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं जेजूच्या उतरा वरवीं जेजू वयमू सस्नाचे महिमेक आपोवणी दिल्लो देव सर कृपेचो दातार थोडो काळ तुमी कश्ट सोंसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो म्हणा जेजू दितागिना आमकां दिलांगिना म्हाका नव्यान समाधान तुमकां मेळलांगिना कोणाक मेळों ना सोम्याक वळखा देखून केदाळय सांगचें आजय सांगता निर्गमन अवस्वर 20:3 ओळ 25 इतली भितर रिगोंदी एक्झोडस 23:25 रिगोंदी भितर त्या दाळा मात्र तुका बरेपण आयका तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची मात्र आयकलें गी मात्र न्ही मात्र म्हळ्यार फिक्स जे सर्वेस्पराची म्हणजे सोम्याची आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो भरपूर घाला म्हज्या जेजून तुमकां घालाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळ्यानी गी अशें जायचें मोगाच्या भावा भयणो आनी पिडा शिडा तुमचे तोंड पयस करतलो तुमची पिडा शिडा हांव पयस करतलो हांगा बॉक्सांत येवचें ना मागीर म्हजो उद्देश वस्तू तुमी जेजू वळखचे म्हणलो हांगा विनोवन येचे न्हय म्हजी पिडा गूण जायचे म्हजी भलायकी बरी जायचे म्हाका घोव मेळचे म्हाका बायल मेळचे म्हाका घर जायचे म्हजो जागो विकून वचचे म्हण हांगा न्ही तुमी सीदा तुमच्या कुडांत दिंबीर पडा जायना जाल्यार बसा सांगतात न्ही की जायना जाल्यार दिंबीर पडून कोशिश कर म्हळ्यार करा आनी जेजू लागीं मागा सोम्या म्हजो जागो विकून खंडीत विकून येतलो संतोष म्हजो व्हरतो सोमिया तुज्या घरा रे हांव सोम्याच्या घरा आसा देखून आज इतल्या संतोशान आसा हांव तुमच्या की सगळ्यांच्या की मोगाच्या भावा भयणी सर तुमकां दवरता मुखार तुमच्या सगळ्यांच्या की चड पातकान पडुल्लो हांव चड वायटान पडुल्लो हांव सोम्याची सेवा करतानाय वायटान पडुल्लो हांव पूण सोम्याचेर विश्वास हांवें साडूना केन्नाच साडूना त्या खातीर सोम्यान म्हजो मोग केला जो शुभ वर्तमान अवस्वर 3 वळ सोळा ऐका जॉन 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपण दिलो ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक पळ्यानी देवाचो मोग पळया मोगाच्या भावा भयणीनो आपल्या एकल्याच पुताक बाकी दवरनासतना आम्हा सर्वां खातीर ताका ह्या संवसारांत धाडलो वयमू आनी कुर्साचें बलिदान भेटून आज आमकां ताणें सुटका दिली गी ना कसलो मोग म्हज्या जेजून केलो सोम्या पळया
आमकां कळीत आसा की आमी जायते बडे आयकता वय मू कसलो मोग असलो मोग आजून पर्यंत कोणे केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणे दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यंत कोणे केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणे ज्या दीस हांव लजेक पडलो आनी हांगा पाद्र्याबान पोटलून धरले म्हज्या कानांत एक उतार घाल्लें जाणात गी जेजू तुजो चड मोग करता हांवें तुजो मोग करता आमकां कळी जायना मोगाच्या भावा भयणीनो जेन्ना तुजेर अनवर येता ती कश्ट येता ती कितले कश्ट कितली निंदा कितले अपमान तुका बगूंक मेळटा तितलो चड तुजो जेजू मोग करता जाणात आमी ल्हानशें चिल्लर कारणा खातीर हो ताणें तोंड गुंडायलें कोणें तोंड गुंडायल्यार कोणें कोण ती तुजें सांगाता परमनंट गी पूण कोण तोंड गुंडायता ताचो तुवें मोग केल्ल्या शिवाय जेजू सरची वसोंक जायना हें खचीत हें सत उडास दवरा कोणें तुज्या विरोध कितें उलयला तुवें ताका बॉक्सीस जाय तुवें वचोन तुवें ताच्या राजी जायचें ना तर हांगा कितले तुवें उतार आयकल्यार थंय तुका जागो आसना कित्याक जेजून यंत केल्लें निमाणें बापा ते कितें करतात म्हण नेणात तांकां तूं बॉक्सी कोणें म्हणलें खंय ताणें म्हणलें खुर्सार मरोंक त्या खिळ्यार उमकाळना आसा आमकां एक किळो सोंपल्यार आमी रावोन जाय ती आमकां आमची मोज तेंच चुकोवन वचत देखून मोगाच्या भावा भयणीनो किर्तन 6:6 वळी एक ऐका देवाक जयकार कर देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे सगळ्या पृथ्वेन देवाक जयकार करूंक आसा देखून तें खंतार म्हणलें पळय तें इल्लें आयकूंक पळया खुशी वरया बोलो जय मिलकर जय बोलो जय यीशु की जय बोलो जय मिलकर जय बोलो जय यीशु की जय बोलो जय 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 सगळीं सांगाता म्हणया बोलो जय मिलकर जय बोलो जय यीशु की जय बोलो जय मिलकर जय बोलो जय यीशु की जय बोलो जय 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 प्रेम की तेरी ये रीत मन में बर दे अपनी प्रीत प्रेम की तेरे ये रीत मन में बर दे अपनी प्रीत तेरे प्रेम के गाए गीत तेरे प्रेम के गाए गीत बोलो जय मिलकर जय बोलो जय जय बोलो जय मिलकर जय बोलो जय जय बोलो जय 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 क्रूस पर अपना खून बहा मुझ पापी को दी शिफा क्रूस पर अपना खून बहा मुझ पापी को दी शिफा मन मेरे तू बोलू सदा मन मेरे तू बोलू सदा बोलो जय मिलकर जय बोलो एक जय बोलो जय मिलकर जय बोलो जय यीशु की जय बोलो जय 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 तेरी कुदरत की ये शान खुद ही दाता खुद ही दान तेरी कुदरत की ये शान खुद ही दाता खुद ही दान पूरे कर मन के अरमान पूरे कर मन के अरमान बोलो जय मिलकर जय बोलो जय यीशु की जय बोलो जय मिलकर जय बोलो जय यीशु की जय बोलो जय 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 खुद मत अपनी ले मुझसे इस मंदिर में तू ही बसे खुद मत अपनी ले मुझसे इस मंदिर में तू ही बसे
इनमें तेरा नाम रहे, इनमें तेरा नाम रहे. बोलो जय मिलकर जय, बोलो जय यीशु की जय, बोलो जय मिलकर जय, बोलो जय यीशु की जय, बोलो जय जय जय, बोलो जय जय जय, बोलो जय जय जय. मिका अवस्वर 7 ओळ 5 तावन 7 ऐका. आम्ही कष्ट मुखार दोता न्ही आमच्या खातीर सोम्यान कितले कश्ट असल्यात आ सोम्या खातीर आमची जिणी कशी आमी मुखार उंगा. ऐका मिका प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 7 ओळू 5 आनी 7. तुमच्या पेल्याक पातये नाकात, तुमच्या इश्टाचेर विश्वास दवरी नाका, दवर नाका ते तुजे विंगेन असलेले तुजे बायलेक तुझे तोंड उगडी नाका. हां कित्याक पोत बापायची निंदा करता, धूव आवयचेर सून सासूमाईंचेर उपराडटा. एका मनशाची घरचींच ताची दुस्माना जातली. पण हांव सरस्पराची वाट पळोवन रावतलो, सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो. कोणी तुजो दुस्मान जावन दी, कोणी तुका निंदा करून दी, कोणी तुजे कोणी तो जावन दी मनीस वय मो कोणी तो जावन दी, मोगासो जावन दी या रागासो तुका मानवनसो जावन दी, तुका मानवतलो जावन दी जाल्यार कितें म्हणटा 8वी ओळ. पण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो. म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो, म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. म्हात्रेणी म्हजे मागणे म्हज्या देवान आयकला. हांवें खंयचीय मागणे देवा मुखार दवरनात, पूण सोम्या मुखार दवरले मागणे सोम्या म्हाका तुज्या घरांत रावूंक जाय. म्हजे मागणेंत उरल्या पुरा तो दिता दिता गिना की तें घर दिता. आमी मागून मागून तें माग दी एक एक दी एक एक दी म्हळ्यार तो एकच दितलो. जर हांव सर्व सदांच सोम्या तुज्या मंदिरांत रावूंक खुशी व्हरता म्हळ्यार तो म्हाका म्हज्या मंदिरांत रावतालो म्हाका कांय उणें करता गी, तुमकां उणें करता गी. देखून आमकां कितें तो आमच्या लागीं कितें विचारता मोगाच्या भावा भयणो. सर्वेस्पर देव तुज्या लागीं कितें विचारता. मिका 6:8 ऐका. तुज्या लागीं म्हज्या लागीं सर्वेस्पर कितें विचारता, ताका कितें जाय. आमचें आस्त बौद्धीक ताका नाका हें सगळें ताणेंच दिल्लें. हे वस्तूर घालूंक गी, हे कितें आमकां बसोवंक हांगा हें सजोवंक, कितें हें हॉल, कितें भायर कितें सगळें कोणें दिल्लें, ताणें दिल्लें. पूण आमचे तान तो कितें विचारता ऐका. हांव कितें घेवन सरस्परा मुखार वचूं आनी सर्गींच्या देवा मुखार कसो सरपटूं. ताचे मुखार होम बलयो घेवन वचूं वा एका वर्साच्या वासरांक एका वर्साच्या वासराक घेवन वचूं. हजारांचे 1000 बकरे भेटयले म्हूण आनी तेलाचे 10,000 वाळ वळयले म्हूण तो प्रसन्न जायत. कितले तूं हजाराचे 1000 बकऱ्या खातर, रेड्या खातर, कुंगडा खातर कितें कर तो प्रसन्न जायत. म्हज्या अपराधा खातीर म्हज्या मलगड्या पुताक भेटोवं. पळया म्हज्या मलगड्या पुताक म्हज्या अपराध केला म्हणून भेटोवं. म्हज्या पदका खातीर म्हजे कुडीचें फळ ओपून दिवं. मनशाक कितें बरें आनी सरस्पर तुजे कडचें कितें आशेता. देव हांगा बसल्या आतां तुमच्या लागचें म्हज्या लागचें कितें विचारता ऐका. तें तुका सांगलां न्यायनितीचें आचरण, न्यायनितीन चल, विश्वासीपणाचो मोग, विश्वासीपण देवाक विश्वासी राव, विश्वासीपणाचो मोग करे आनी देवा कडेन खालतेपणान चलप. आनी देवा कडेन खालत्यापणा चल. गर्व नाका, अहंकार नाका, कांय नाका, वडपण नाका, ग्रेस्त काय नाका, तुजी सुबुदवां काय तुजी जाणवाई नाका. देवा मुखार ही दिल्ली कोणें उडास दवरल्या पुरो काडची कोणें. एक शीर वडल्यार गो हो गो गो मागीर देखून हें पुरा देखून द्वितीय नियमावस 10:12 सांगता न्ही. डेट्रोनॉमी 10:12 देवाक भियोन. आनी आतां इस्रायला सरस्पर तुजो देव तुजे कडेन कितें विचारता. तुजे कडेन कितें विचारता तो विचारता इतलेंच, तुवें सरस्परा तुज्या देवाक भियोन ताच्या वाटांनी चलचें. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सरस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन वय मू सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो न्ही आनी ताची सेवा करची. सेवा करची कशी करची. मार्काच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 12 वळू 20 आनी 8 वाच पळय. थंयसर त्या एक शास्त्री एका त्या शास्त्र्याक जेजू कशें जाप दिता पळया. मार्क 12:28-34 मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 वळ 20 आनी 8. शास्त्रा मदलो एकलो जेजू सदुसवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर उपादेशां भितर पयल्लो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली,
पयलो उपादेश हो आयक तूं इस्रायला सरस्पर आमचो देव सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच धनी एकलोच सुद्धा नाही पहिले तुवें आनी हांवें सत्मानचें वळखोवचें आनी सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तीन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो मोग करचो आनी दुसरो हो तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो हांचे प्रास वर्तो उपादेश दुसरो ना तो वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें सारकें सांगलें तुवें देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तीन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो हें सर ओम बेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्तें ताची जाणतिकायची जाप आतां ह्या शास्त्राची जाणतिकायची जाप आयकून जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका सांगलें देवाच्या राजातावन तूं चड पयस ना केदाळा तो पयस ना कित्याक म्हळें जेन्ना सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्याच्या सक्तीन सगळ्या तुज्या बळान तुवें कोणाचो मोग करी जाय सर्वेस्परा देवाचो तुवें मोग करी जाय आनी असो तूं मोग करतना जसो तूं पळय उपरांत दुसरो उपादेश दिला वय मू कसो हांवें तुजो मोग करता तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करूंक आसा आनी अशें म्हणटा जेजू कितें म्हणटा तूं देवाच्या राजातावन तूं चड पयस नाय राग दवरता आनी हांव तुमकां परत परत दमून सांगता मोगाच्या भावा भयणो आयचो दीस तुका मेळ्ळा देवाचें उतर तुका मेळ्ळा जाल्यार हेरांचे गुन्यांव तूं बोगशी कितें आसूं न्ही बोगशी कित्याक तुवें तें देवाचें राज जोडच्या खातीर कित्याक म्हळ्यार जेजू पातक्यां बोगसूंक आयिल्लो वयगिनी पातक्यां बोगशेल हांगिना प्रद्वाराच्या स्त्रियेक जेजू बोगशेल हांगिना सुकोन गेल्लो वेचीक पूत वय मू सूक थंय ताणें आमकां सकाळीं कळीत आसा सुकोन गेल्लो वेचीक पूत आपलें पुरा होगडावन पुरो जाल्यार बापाय कडेन येवन ताणें सूख मागची सयत गज पळोवना बापायचें सूख मागच्या पयलेंच बापायन वचून पुताक आराम धरला ना तर हांव आनी तूं कोण कशें म्हजें जिवीत बदल्लें मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू केदाळ तुजो मोग करता तुजी परिक्षा जाता डिस्टिंक्शन वय मू ह्या संवसाराक डिस्टिंक्शन जाय जेजू मुखार तुवें खालतो जाय तुवें झिरो जाय नंबर सगळ्यांक आसूं दी कितली नंबर मेळोवन दी तूं तुजे नंबर लास्टाक तूं रावची जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो सर्गींच्या राजान तुका जेजू वरतो करतलो कित्याक ह्या म्हज्या भुरग्यान हांवें धाडलेल्या म्हज्या पुताक ताणें सत मानला एक सत जे बापूस म्हणटलो पळय की जेजू कितें म्हळ्यार हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मानवला कित्याक जेजून कोणाक मानवलो बापाक मानवलो आनी आमी जर आमी आयकलां परत एक आयकुया एक उतर मॅथ्यू 11:27 ऐका मॅथ्यू 11:27 म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात पण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापा की कोणूच वळखना मोगाच्या भावा भयणो वळखा जेजूक बापाच्या उजव्या बसून आसल्या जिवंत जेजूक वळखा ताका एकल्याक स्विकार करा जेन्ना तूं ताका स्विकार करताय तुजें वजन सगळें ताचेर दवरताय तुका शांती समाधान ह्या संवसारांत हेंच भाग देव आमकां सर्वांक फावो करून दी बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.